मंगलम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियः पतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्। प्रप्रथमपंथा आमगेले आशीर्वचन आरंभ जावचे पयले आमी चित्रापूर मठाधीश श्रीमद सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्याक इतलेक प्रीतीपूर्वक जावन मठातर्फेन दिलेले तसले प्रेमपत्र स्वीकार करून घेवन आयज हे कार्यक्रमांतू इतल समय त्यांनी आज दिलेल बदल मनान तुलेन आमी संतोष अभिव्यक्त करताची। तांगेले मठ परिवार अनेक वैदिक वृंद हांगाही आयिल्ले आसाची। त्यांनीही हे कार्यक्रमांतू उपस्थिती आशिल्ले बद्दलही आमी मस्त आनंद ह्या संदर्भार सांगताची। बहुशः तांगेले एक शब्दान आमी जर अभिव्यक्त करका जाल्यार त्यांनी हांगा आयिल्ले निमित्तान आमगेले कार्यक्रम हे गोमटे कार्यक्रम जाले म्हणून सांगचेक संतोष पावता आमी। विशेष जावन आता स्वाम्यानाची तांगेले वक्तव्यांत तांणी सांगले 25 वर्षां पयले सपाद पंचशताब्दी महोत्सव 2000 सालीक जाल्ले तेन्ना आमगेले गुरुवर्य स्वाम्यांनी चित्रापूर मठाधीश स्वाम्याक तेन्नाही प्रेमपत्र स्नेहपत्र दिल्ले आणि 25 वर्षां पयले तेन्ना प्रस्तुत पीठाधिपती स्वाम्यान येवन घेवन तेन्ना ह्या पर्तगाळी मठाचे कार्यक्रमांत सहभाग जाल्ले। आज वापस 25 वर्षां नंतर वापस हिस्ट्री रिपीट्स म्हणटा पळय तशीच वापस चित्रापूर मठा स्वामे पर्तगाळी मठांत येवन आमगेले हे सार्ध पंचशतमानोत्सवाचे कार्यक्रमांत तांणी आज उपस्थित आसाची। विशेष म्हळ्यार कसनकी म्हळ्यार आमी प्रेमपत्र दिताना प्रति एक स्वाम्याक खंयचे दिवसा आपोवेत कशी एक कार्यक्रम गांतून घेवेत म्हणून शेवटो आलोचना करून कडेर एक डिसेंबर 4 तारीखाक आमी चित्रापूर मठा स्वाम्याक हांगा आमंत्रण करका तांगेले हांगा उपस्थिती उरका सर्व ही शिष्यवर्गांक तांगेले उपदेशू तांगेले हे भजनावळी सर्व लोकां कडच्यान म्हणू सुका म्हणले आमगेलो उद्देश आशिल्लो। त्या प्रमाणे आयच्या दिवसाक स्वाम्याल हांगा आगमन जालें किंतु योगायोग कशी पळया आमी केन्नाही सांगताची जाऊ चुटू बऱ्याकची म्हणून आज ही स्वाम्याल हांगा आगमन जाता आसा 25 वर्षां नंतर हांगा स्वाम्याले आगमन जाता आसा। जर आयचे हे डेट उठू तुमी ॲड केलो म्हळ्यार आयची तारीख 4 तारीख आसा म्हयनो डिसेंबर म्हळ्यार 12 आनी 4 केले कितले जाले 16 जाले आनी 2025 जर तुमी ॲड केले म्हळ्यार 9 येता 16 आनी 9 केल्यार कितले संख्या येता 25 संख्या येता आनी 25 वर्षां नंतर स्वाम्याल हांगा आगमन जाता आसा। 25 जाले नंतर 2+5 केल्यार 7 जाता। चित्रापूर मठा स्वाम्यान वैकेच आमगेल अभियानांतू तांणी वैकेची साथ दिलेली आसा। विशेष करून घेवन आमी IBR सांगतात इंडियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाले वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाले
एशियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स जाल्यार आमी ओट्टू सांगत आसाची. बट हे जावचेक चित्रापूर मठाचे शिष्य वर्गाल वैकेची साथ आसा म्हणून न्हू आमी विसरचेक जायना. म्हळ्यार कित्याक की म्हळ्यार आमगेले हे अभियान जाताना अनेक कडेन आमी जप सेंटर्स म्हणून घेवन आमी नामकरण करून घेवन एक एक कडेन दिले. एक एक गांवांत कशें की म्हळ्यार आमगेले जप सेंटर 20 किलोमिटर दूर आसा, 10 किलोमिटर दूर आसा. येवचेक जाता, किंतु पावसाळीन तूं मस्त त्रास जावचे तसले संदर्भ येता. देखून ते जप केंद्रा लोकांनी एक उपाय काण घेवन स्वाम्यान अनुमती दिल्ल्यार आमी एक उपकेंद्र हे करून घेवन आमी केलेली तसले जप केंद्राक दिताची स्वाम्यान आमकां हे एक अवकाश करून घेवन दिवका म्हणून घेवन समाज बांधवांनी एक विनंती केले. ते विनंतीक आमी मान्यता दिले आनी मान्यता दिले नंतर अनेक कडेन एक उपकेंद्र जाले. तातूंत 3 कसन एक उपकेंद्र जाल्लो आसा. ते चित्रापुर मठा स्वाम्याक संबंध पाविल तसले देवस्थानांतूच आमगेले राम नाम जप अभियान घडिल्लो आसा. मुर्डेश्वराचे एक उपकेंद्र म्हणून घेवन बैलूरांत आसा. थंय लक्ष्मी नारायण देवस्थान आसा आनी त्या देवस्थानांतूच आमगेले राम नाम जप जाता आशिल्ले. तदनंतर बंटवाळांतू सीताराम टेंपल आसा. बंटवाळांत त्याची सीताराम टेंपलांतूच आमगेले राम नाम जप जाता आशिल्ले. आमी वैकेची थंय वचून राम नाम जप करून घेवन आयिल्ले आसाची. तदनंतर कासुरकोडांत वैके पांडुरंग टेंपल म्हणून घेवन आसा. त्या पांडुरंग टेंपलांत वैकेची आमगेले राम नाम जप जाल्लो आसा. म्हळ्यार हे तिनूय देवस्थान चित्रापुर मठाचे धर्मकक्षेंत संबंदीत आसा. इतलें आसल्यार वैकेची चित्रापुर मठाचे स्वाम्यांनी तशीच सर्व ही शिष्य वर्गांनी खंयचेय रितीर वैकेची हे गोकर्ण मठा स्वाम्यान सांगिल्लें अभियान कसनेच हे करनाशिची उट्टू लोक एक मेळ घेवन येवन घेवन आमगेले हे अभियानांतू तांणी सहभाग दिवन घेवन आमगेले हा जी हे वर्ल्ड रेकॉर्ड कसन म्हणटा आसाची ना इतले 550 कोटी राम नाम जप म्हणटा आसाची हे एक जावच्यांतू एक कारण चित्रापुर मठाचे शिष्यवर्ग ही आसाची. फायच्या दिवसाक कवळे मठा स्वामी येता आसाची तेन्ना मुखावेल विशय आमी थंय उलयताले. अन्य मस्तीतले विशय आमी 7 तारीखाक सांगतात. आज चित्रापुर मठा स्वामी आयिल्ले निमित्तान तांगेले बद्दलच आमी आयच्या दिवसाक प्रस्तावित करता आसाची. मुखावेले केलो प्रस्ताव मुखावेल्या दिवसांतू आमी सांगताले. खाली राम नाम जपांत मात्र तांणी साथ दिली न्ही. तांगेले मठाचे शिष्यवर्गांक संबंध पाविल तसले शामराव विठ्ठल कोऑपरेटिव्ह बँक हे बँकेन तर्फेन वैकेची आमगेले मठांतू मध्वनारायण मंटपांतू जावचे तसले प्रत्येक कार्यक्रम त्या बँके तर्फेन सेवा रुपान तांणी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. पळया आत्तां स्वाम्यान सांगिल्लें गुरूंचेर भक्ती दवरका म्हणून. आज आमी हांगा एक सांस्कृतीक कार्यक्रम घालून दिले. आमी त्या गुरूक एक सहकार दिवका तांगेले एक कार्यक्रमांत आमी एक योगदान दिवका म्हणून घेवन SVC बँक त्या बँका तर्फेन वैकेची एक योगदान तांगेले एक अनुदान हे कार्यक्रमाक प्राप्त जालें. खाली राम नाम जपाक मात्र न्ही सांस्कृतीक कार्यक्रमाक वैकेची ताणें अवकाश करून घेवन दिले. तशीच आयच्या दिवसाक दत्त जयंती आज चित्रापुर मठा स्वाम्याक आयच्या दिवस एक विशेष तांगेले कार्यक्रम इत्यादीक आसाचीच दत्त जयंती आशिल्ले निमित्तान. किंतु आमगेले एक प्रेमपत्राक तांणी एक विशेष काळजी घेवन घेवन तांणी येवचे आसल्यार चित्रापुर मठांतल्यानच शिरालींतल्यान हांगा येते ना. तांणी पयले दिवसाकच गोवांत हांगा वास्तव करून गोवांतल्यान आज हांगा येवन घेवन आमकां सर्व लोकांक हांगा बशिल्ले लोकांक अनुग्रह करता आसाची. तितले एक व्हड मनान आयच्या दिवसाक चित्रापुर मठाधीश स्वामी आज हांगा उपस्थित आसाची. तांणी इतलेक अमूल्य समय दिवन घेवन इतले व्यस्त आसल्यार वैकेची दत्त जयंती आसल्यार वैकेची स्वामी हांगा आयिल्ले बद्दल अनेक पंत आमी संतोश अभिव्यक्त करताचे म्हळें. विशेष जावन घेवन
आज ही गुरुवारू पहिले गुरुवाराक लास्ट गुरुवाराक फलीमारू मठा स्वामी आयिल्ले आनी हे गुरुवाराक चित्रापूर मठा स्वामी हांगा आगमन जालें. हे अत्यंत संतोषाचे. दत्त जयंती दिवसाकची हांगा स्वाम्याल आगमन जालें हे अत्यंत हर्षदायक आसा. त्या न्हयशीची आतां मी स्वाम्यान गुरु महिमा हे एक भजनावळी सर्व लोकां लेगी सांगूसून घेतले. तदनंतर आम्ही थोडे मध्य घुसले आणि अयोध्यावासी राम नमो म्हणून गेलो हे एक स्वाम्यान भजनावळी सांगल्यार बरें आशिल्लें म्हणून आमी स्वाम्याक हे केलें. स्वाम्यान अत्यंत प्रितीपूर्वक जावन गेलो. त्याची समयाचेर तांणी ओप्पीक दिवन गेलो तुमगेले द्राक अयोध्यावासी राम नमो म्हळें. आतां कित्याक म्हणून तुमकां दिसतालें तुमी लेखताले हांगा रामच न्हिवे आनी उट्ट लोक हांगा दक्षिण अयोध्या म्हणटा आसत त्यातकून स्वाम्यान सांगलें दिसता अयोध्यावासी राम नमो म्हणे म्हणून गेलो. बट एक्चुली विंगड आसा. कसन की म्हळ्यार आमी पुर्वाश्रमांत आसतना बेळगांवांतू आजी आमगेले बेळगांवचो पूर्व अध्यक्ष कृष्णकुमार पै हांगा आसा. ताका जो गोत्त सुरताले आमी केन्ना पुर्वाश्रमांत आशिल्ले तेन्ना चित्रापूर मठा स्वामी आमगेले बेळगांव शाखा मठाक आयिल्ले. तेन्ना शाखा मठांत आयिल्तना स्वाम्यान तेन्ना 2 भजन म्हणलें. एक अयोध्यावासी राम नमो आनी एक आंजनेय स्वामी सतत निरत अशी एक भजन आशिल्लें. सो अशी 2 भजनां स्वाम्यांनी बेळगांव शाखा मठांतू लागीं एक 13 ते 14 वर्सां पयले लागीं 13 वर्सां पयले स्वाम्यान तें भजन बेळगांव शाखा मठांत म्हळें. तें भजन म्हणटना आमकां ह्या 2 भजनाची मस्त आवडिल्लें. त्या निमित्तान 13 वर्सां जाल्यार वयकेची कान्नांतू त्याचीच घुंवत आसा. तेतकून ते याद दवर घेवन वापस स्वाम्या कडच्यानची ते सुमधुर वाणी तर्फेन भजनावळी जावका म्हण उद्देशान आमी तांगे कडच्यान आयच्या दिसाक हे अयोध्यावासी राम नमो तांणी हे भजनावळी कोण घेवन दिल्लो आसा. ते न्हयशीची पुर्वाश्रमांतही स्वाम्याल भेटी आमी पुर्वाश्रमांत आसतना तांकां वयोमान मस्त सान तेन्ना 13 वर्सां पयले लागीं तेन्ना आमी PUC फर्स्ट स्टँडर्डाक आशिल्ले तेन्ना स्वाम्याले भेटी जाल्ले. तेन्ना स्वाम्यान आमकां विचारलें कसन करता आशिल्लो म्हणून. तेन्ना आमी इंजिनियर जाता आसा म्हणून आमी सांगिल्लें. किंतु आज प्रकृती नियम विंगड आज उभय स्वामी एक हांगा बसून गेलो सर्व समाज बांधवांक एक मार्गदर्शन करचें तसले एक धर्मपिठेचेरी बशी तसले एक अनुग्रह देवान केल्या म्हणून आमी लेखताची. मस्त स्वाम्यान हे रामनाम जपाचे अभियानांतू स्वाम्याले शिष्यवर्गांनी अत्यंत प्रीतीपूर्वक मठाचेर अभिमान दवर गेलो रामनाम जपांतू सहभाग जाले तसले सर्वही शिष्यवर्गांक हे संदर्भार आमी तांगेली उडगास काडताची. आनी तांणी इतलेक सहकार केले बद्दल पुनः आमी संतोष अभिव्यक्त करता. म्हळें आयच्या दिवसाक आमगेल्याची मठाचे कार्यक्रमांतू कन्स्ट्रक्शनांत जावो ना कन्स्ट्रक्शन कमिटी जावो कित लोक आमगेले हे कन्स्ट्रक्शनांतू सहभाग जाल्ले आसाची तांकां त्या समयाचेर तांकां एक सभेंतू गौरव करता म्हणल्या उद्देशान आयच्या दिवसाक एक गौरव कार्यक्रम स्वाम्या कडच्यान फलमंत्राक्षता आशिर्वाद रुपारी प्राप्त जावका म्हण उद्देशान तेही कार्यक्रम आमी गांथून घेतले. ताकाही चित्रापूर मठा स्वाम्यान अनुमती दिवन उभय स्वाम्याले उपस्थितींतू आज अनेक लोकांक उभय स्वाम्या कडच्यान आशिर्वाद घेवचे तसले एक अवकाश मेळ्ळो आसा. प्रत्येक लोकांनी एक योगदान केल्ले निमित्तान आतां सांगलें पर्तगाळी मठ भव्य जाल्लो आसा दिव्य जाल्लो आसा बरे रितीर जाल्लो आसा. पयलीं कशें नाशिल्लें आतां कशें नाशिल्लें फरक दिसता आसा. हे फरक दिशेक मूल कारण कसन की म्हळ्यार मठाक सहकार केले तसले दानी कोण आसाची तांगे निमित्तानची हे सर्व ही कार्य घडिल्लें आसा.
आमकां मस्त लोकांना हे कार्याक म्हळ्यार आमगेल्या कन्स्ट्रक्शना संदर्भार मस्त लोकांना स्वयं इच्छेन त्यांनी दान केल्लें आसा. आयच्या दिसाक आमी जगन्नाथ शेणै जे आमगेले प्रवेशद्वार जे मुख मेन द्वारा वताना कसन एक कॉरिडोर मेळटा मध्येचे ताजे संपूर्ण सेवा रुपारी एम जगन्नाथ शेणै आनी तांगेल्या कुटुंबियांनी त्यांनी हे केलें. सेवा रुपार त्यांनी हे केलें. तदनंतर आयच्या दिसाक उमेश की महेश हांणी आज तुमी कसने रामदेवाक अलंकार पळयत आसाची नरसिंहाले अलंकार पळयले, कालच्या दिसा वामनाले पळयले, पयल्या दिसा रामाले पळयले. ताका कसकसने रुप्याचे आभरण जावका संपूर्ण रुप्याचे आभरणाक कसन एक रुप्य लागता ते संपूर्ण रुप्य त्यांनी तांगेल्या कुटुंबा तर्फेन त्यांनी योगदान दिल्लें आसा. तदनंतर आमगेलो आर्किटेक्ट जावन घेवन प्रिंसिपल आर्किटेक्ट जावन घेवन संदीप शिकरे हो एक असल व्यक्ती की म्हळ्यार आमी कितले त्रास दिल्यार वयकेची त्रास म्हळ्यार कसन जाता प्लॅनिंगांत एक दिकान स्वामी आमगेले एक चौकट आसा हे करका तें करका अशी जावका तशी जावका इतलें उरका तितलें उरका कसन जाता की प्लॅनिंगांत तूं थोडे चेंजीस जावचे चान्स उरता थोडे पंत रिअलायनमेंट करचे उरता मस्त तितले प्लस मायनस जाता उरता. केलो पंत कसन जाता आर्किटेक्टांक एक पंत जाल्वे फायनल केल्वे तांणी क्लियर जाताच हे पदे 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 चेंज करचेच पळय तांकां इरिटेट जाता. किंतु संदीप शिकरे असल एक व्यक्ती मेळ्ळा आमकां तुमी कितले ताका हे केल्यार वयकेची इरिटेट मात्र जायना तो तसल एक स्वभाव तागेल्यान तसा. स्वामेल मना कशी आसा तशी करचे आनी चेंज जावका वापस ड्रॉइंग करून घेवन वापस 3D करून घेवन वापस पेटोवन घेवन वापस अनुमती घेवन वापस कामां चाल करचे. सो इतले तरेचे तांगेल टिमान वयकेची आमकां सपोर्ट दिले. त्या न्हयशीची एक आर्किटेक्ट म्हळ्यार तागेले एक संभावना म्हणून घेवन उरता बट कसनेची एक नया पयस वयके संभावना ज्ञानाची संपूर्ण ताणें मठाचे सेवा आमी सांगले तूं कसने तरी एक संभावना घेव का हरशी करनाका तेन्ना तान सांगिल्लें कसन की म्हळ्यार हांव कसन एक शिक्षण घेतिल्लें आसा आर्किटेक्टाचें त्या आर्किटेक्टाचे शिक्षणाची सेवाची हांव देवाक वोपसूं का स्वाम्याक वोपसूं का नाजाल्यार हे इतलें ज्ञान मेळिल्लें हांव देवाक अर्पण करनाशिल्लें आनी हांव कोणाक अर्पण करचें म्हणून घेवन ताणें एक उतराक ताणें हें एक सेवा रुपारी ताणें पर्तगाळी मठाचे प्रिंसिपल आर्किटेक्ट जावन हें कार्य निभायसून दिलें. तदनंतर आर्किटेक्टान प्लॅन कोण दिल्यार जायना एग्जिक्युशन वयके समज जावका प्लॅन तरी पेपरांत जाता बशिल्ले AC रुमान तूं 3D पळोवचें जाता किंतु तें करेक्ट रितीर एग्जिक्युशन जावन घेवन ते डिलिव्हरी जावका आनी योग्य रितीर जावका आनी ते डिलिव्हरी आमकां करून घेवन दिली तसल व्यक्ती म्हळ्यार अभय कुंकळेकर. ताणें 2.5 वर्ष मठाचे संपर्कांत उरून स्वामेले संपर्कांत उरून घेवन ताणें वाराक 1-2 पंत तरी हांगा येवन घेवन ताणें आपणेल सेवा कसने शुल्क कसने ज्ञान आशिची ताणें एक व्यक्तिगत रुपारी स्वमनान ताणें हांगा सेवा रुपार करून घेवन दिल्लो आसा. ताकाही संपूर्ण देवाला आशीर्वाद प्राप्त जावो म्हणून देवाला आमी प्रार्थना करताची. तदनंतर मस्त लोकांना दत्तप्रसाद प्रियोळकर खंय केन्ना आमकां परमिशन आनी जावका एथोरायझेशन आमी ताका दिल्लें खंयचे परमिशन जावका फायर फायटींग परमिशन दत्तप्रसाद लायले वचा वॉटर परमिशन थंय वचा हे NOC ते NOC फॉरेस्ट क्लियरन्स आनी कितरे कसने आसल्यार उठूची तागेल खांदेचेर आमी उठू करून घेता आशिल्ले आनी तसले एक बरे खांद मेळिल्ले हाजेन आज आमगेले पर्तगाळी मठ इतले भव्य रितीर हांगा जाल्लेलो आसा. आनी ताका सपोर्ट केले तसले जुवारकर कसन आसा तांकुटू फायचित कार्यक्रमांत तूं सन्मान जावचो आसा. तदनंतर आमगेले कन्स्ट्रक्शन कम्युनिटीन तूं आशिल्ले तसले दिनेश नायक दिनेश पै मुकुंद कामत मंगळूर मुकुंद कामत मुंबईचो तशीच सदानंद नायक योगीश कामत असल प्रत्येक लोकांनी दिनेश पयले कसन की आमी ताका कितें म्हळ्यार तो एक नमून सिंह सारकी ताणें एकदां घुर्र केलो म्हळ्यार पुरो उठलो करेक्ट कामां लागताची. सो तागेले ते एक व्यक्तित्व आशिल्लें जेन्ना दिनेश पेन मस्त घोळा हुबळींतल्यान हांगा येवन घेवन मुकुंद कामत आमकां प्रोजेक्शन मॅपिंग जाताना कित्याक म्हळ्यार
तो आयडियल आयस्क्रीम मानतानी आशिल्लो जेन्ना तागेल आयस्क्रिमाचे क्रिटिसिजम तोची पयले करून घेता. ताण भायर घालचे पयले आयस्क्रीम सम आस की ना म्हणून पयले तो चॅक करता आनी तोची सवत पयले हे सम ना म्हणून तेन्ना बरे एक प्रोडक्ट भायर येता. सो असल एक तरेचे गूण तागेल हातू आसा. सो त्या निमित्तान आमगेले प्रोजेक्शन मॅपिंगाक जावो नाजाल्यार राम प्रतिमेचे एक प्रतिमा निर्माण करताना जावो ते आय ते लेंथ ते विड्थ हे उठूची स्टडी करतना मुकुंद कामत तागेल एक मस्त सहकार प्राप्त जाल्लो आसा. सदानंद नायक हो वैकेची फाटबला राबून घेवन खंय खंय कसकसान एक करचेक आयडिया मेळचे जाता ते वैकेची सपोर्ट केले. आमगेले मुकुंद कामत ताणें हॉस्पिटॅलिटी रुपारी कशी रूम केल्यार कशी मेंटेनन्स करेत कसन तांगेले इनपुट्स तांणी दिले. दिनेश नायक हांणी व्हड एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले निमित्तान प्रति एक मार्बल फिक्सिंग आनी करतना कशी पळोवंक घेवका कसन करका लाकडां काम करतना कशी हे करका हे उठू इन्स्ट्रक्शन हे कमिटीन जबाबदारी घेतिल्ले निमित्तान आमकां दूर दूर वचून घेवन चातुर्मास आरामशी रितीर करून घेवन येवच्याक हांगेल आमकां सहकार लाभिल्लो आसा. हांगेल सहकार लाभिल्लो ना जाल्यार आमकां चातुर्मास करचेकय कठीण जाता आशिल्लें. संपूर्ण वेळ हांगा दिवचेक जायनाशिल्लें. तदनंतर आमकां वीर विठ्ठल मंदिराचे इंदिराकांत भवनाचे आमगेले वृंदावनाचे सुत्तुपौळीचे हे सर्व ही कार्य आशिल्ले. तातूंत आमी आनी 2 आर्किटेक्टाक नेमक करून घेतले आनी तांकां एक अवकाश मेळका आमगेले समाजाचे तांणी वैकेची हे 50-50 वर्सांतू तांणी वैके एक मठाक योगदान दिलें म्हणल्या उद्देशान आमी वीर विठ्ठल मंदिराचे संपूर्ण आर्किटेक्टाचें काम अरुण नायक शिरसी तांकां आमी जबाबदार वहिसून दिले आनी ते जबाबदारी तांणी प्रितीपूर्वक स्विकार करून घेवन आज कसन तुमी एक वीर विठ्ठल मंदिर पळयत आसाची इतलें बरें जाल्लो आसा इतलो व्हड स्पेशियस जाल्लो आसा. ते स्पेशियस जावचेक ताजे मागची दिकान आशिल्ले तसले मास्टर मायंड म्हळ्यारीची आमगेले अरुण नायक शिरसी तागेले एक योगदाना निमित्तान हे कार्य बरे रितीर जालें. तदनंतर इंदिराकांत भवन सुत्तुपौळी नाजाल्यार वृंदावनाचे कसने आर्किटेक्ट जाल्लो आसा ते संपूर्ण आर्किटेक्ट मंगळूरचो आमगेलो व्यंकटेश पै ताणें हें सर्व ही कार्य ताणें बरे रितीर करून घेवन दिल्लें आसा. आनीकची मस्त ताणें हें करून घेवन आमकां लाकडां कामांतू मार्बलाचे कामांतू वेळोवेळी हांगा येवन घेवन 2 दिवस हांगा राबून घेवन मार्बल फिक्सिंग करतना अत्यंत प्रितीपूर्वक जावन ताणें तें काम जबाबदारी स्विकार करून हें सर्व ही कार्य केलें. तशीच आमगेलो अरुण नायकालो चल्लो ताणें वैकेची अत्यंत बरे रितीर हांगा येवन घेवन सर्व ही कार्यांतू ताणें सहभाग दिले. तशीच आमगेले व्यंकटेश पै तांगेलेची ऑफिसांतू तांकां सर्व रितीर सहकार करता आशिल्ले वृक्षा बाळिका म्हणून घेवन तांणी वैकेची अत्यंत बरे रितीर सहकार दिले. प्रत्येक लोकांनी ईच अँड एवरी आज तुमी भव्य दिव्य कसने म्हणचे असल्यार हाजी संपूर्ण श्रेय तांकां वता. तुमी सर्व लोकांक श्रेय दिवचे असले तांकांची अभिवादन करका म्हणून घेवन ह्या संदर्भार आमी सांगचेक जाता. तेन्नाशीची बाकी अन्य लोकांनही तांगेले योगदान तांणी दिल्लें आसा. मुखावेल दिवसांतू योगदान केलेलं तसले सर्व ही लोकांले देवाले संपूर्ण आशीर्वाद परंपरे सर्व ही स्वाम्याला आशीर्वाद तांकां प्राप्त जावो म्हणून घेवन ह्या संदर्भार आमी हे विशय सांगता म्हळ्यार. तदनंतर आमकां फॉरेस्टाचे त्रास जाताना कित्याक की म्हळ्यार केलोपंथाक सान विशयाक हांगा फॉरेस्टाचे क्लियरन्सांनी जावंक आशिल्लें. कशी करका कितें करका कसन म्हणून आलोचन करतना आमकां हे संदर्भांतू फॉरेस्टाचे कसने तरी एक काम आसा क्लियरन्स घेवका NOC घेवका जाल्यार कशी घेवका ड्राफ्टींग कशी करका कोणालेक दिवका केन्ना दिवका खंय दिवका कशी दिवका हे उठूची आमकां सर्व रितीर सहकार दिले तसले व्यक्ती म्हळ्यार चित्रापूर मठाचोची शिष्यवर्ग जावन घेवन आशिल्ले तसले प्रवीण बसरूरान आनी येवन घेवन इतलेक सहकार दिवन आज योगान देवाल अनुग्रहान पर्तगाळी मठाचे इतले सेव केले. आज पर्तगाळी मठा लागींची कारवाराकच येवन घेवन ट्रान्सफर तांकां प्राप्त जावं तशी मेळ्ळी आसा. शिरसी आशिल्ले सागर आशिल्ले किंतु फंक्शनां करेक्ट
करेक्ट समजावून घेणू कारवाराक येऊन घेन पावले आणि कारवाराक अशी लज्जन दिवसाची परतगाळी येऊन घेन वचित असले अवकाश मिळे. सो चित्रापूर मठा स्वाम्याले चित्रापूर मठाचे शिष्य वर्गाले प्रत्येककडे आमगेले कन्स्ट्रक्शनाक सपोर्ट मिळे, रामनाम जपाक सपोर्ट मिळे, फंक्शनाक सपोर्ट मिळे आणि हाजी संपूर्ण श्रेय कोणाक वत की म्हळ्यार गुरु स्वाम्याक वता. कितें की म्हळ्यार तांणी तसले एक संस्कार तसले एक बीज तांगेल मनांतू तांणी ते घालील निमित्तान आज ही तांगेल शिष्यवर्ग आमकां इतले एक सहकार दिल्लो आसा. तातूंत सर्व ही लोकांक हांगा आशिल्ले तसल सर्व लोकांक आमी हेची करताची प्रत्येक लोकांनी सर्व ही स्वाम्याक एक व्हड रितीरी अभिवादन करून घेनू तांगेले जयकार करका म्हूण घेनू हे संदर्भारी आमी तुमकां सांगता आसाची. हाजेकिंत आनीक संतोष कशी अभिव्यक्त करका आमकां गोतना, किंतु कितले आमकां प्रयत्न जाता, कितले देव आमकां प्रेरण दिता त्या प्रमाणारी आमी तांगेले गौरव करचेक यथानुशक्ती आमी प्रयत्न केल्लो आसा. बाकी उठूची आमी देवाले चरणारविंदांत हे करताची. आयच्या दिवसाक अत्यंत व्हड दिवसू. एक आमगेले गौड सारस्वत ब्रह्मवृंदाचे 2 पीठाधिपती स्वामे एक सभेंत येवन घेवन 25 वर्सां नंतर त्याची परतगाळींतू वापस असले एक भाग्य पळोवत असेल अवकाश रामदेव वीर विठ्ठलान करून दिल बदल ते देवाल कितलेही ना भवानी शंकर त्या देवाली कितलेही आमी स्मरण केले रे कमी जाता. किंतु आयच्या दिवसाक स्वाम्यानं इतले धुरतुलेन प्रयाण घेवन पयले दिवसाकच गोवाक येवन गोवातुल्यान हांगा कार्यक्रमाक येवन इतले स्वाम्यानं प्रिती दाखयल बदल आमी केन्नाही विसरनाची. वापस आयल तसल सर्वही समाज बांधवांक सभेंतू आशिल तसले सर्वही समाज बांधवांक चित्रापूर मठातुल्यान आयल तसल सर्वही वैदिक वर्गांक आनी इतलेक कार्यक्रम चंदाईर जावचे कितेरी योगदान दिले बदल पुनः आमी संतोष व्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बर घडवो. तुम्ही करतसले उद्योगू व्यवसायांतू तुमगेले जीवनांतू तुमगेले घरांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु.